मॅडम आयज तुमी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आयलेले, कितें सांगलां तुमकां डायरेक्टरान? आमी आमची कितें कंप्लेन आसलेली पळय न्हू ते आमी डायरेक्टर पंचायतीन दिल्ले आसा, इनवॉट केल्ले आसा आनी आमकां तेणी सांगलां की हेजेर आपूण हें पळयता म्हणून. ओके, तुमकां लोदाचो डायरेक्टर आयलोलो मेळपाक, कितें डिसिजन जालें तुमचें? तो तो आमकां मेळपाक म्हणल्यार तो सांगतालो की तो म्हणल्यार तुमकां नळा खातीर उदका खातीर तुमकां कांय त्रास जावचे ना, लायटी खातीर त्रास जावचे ना, सगळें कितें आपूण तें सेपरेट कितें करून दितलो अशें तो आमकां असं सांगतालो. तशेंच तेंचो एक रिप्रेझेंटेटर आहा दुमे म्हणून, तेणी सुद्दां काल एक स्टेटमेंट दिला, तेजेर तुमचें मत कितें आसा? हेणी तुमेन काय दिला पळय न्हू तो म्हणल्यार तेणी ते टॅक्सूच तो हें केल्लो तेणी दिला ते सारकें दिला तेणी आनी तेणी पळय ते काळंगाचें सांगलां पळय न्हू ते मात तेजें रॉंग आसा. कित्याक सांग पळय, हेज्या पयलीं तो काळंगा वांटूंक हांकां दोणांक कित्याक घेवना आसलो? तो काळंगा वांटूंक आतांच कित्याक येयलो? आनी काळंगा दिवंक जाय, देवाक हें दिवंकूच जाय. धोंड हें देवाचें लहराई देवीचें धोंड आसा तें. तिंकां काळंगा दिली म्हणून खूब जालें तिंकां देवाक, पूण तिंच्या वांगडा पयशे बी दिले आनी देव म्हणून केन्ना दिले? जेन्ना दुसरे दिसा ग्रामसभा आसा आनी आदले दिसा दिले, पूण हें रॉंग तेजें, हें तेजें सारकें रॉंग आसा. काल तुमचे पंच मेंबर डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आयलेले, तर तुमचो आतां स्टँड कितें आहा तेज्या खातीर? ती हांगासर येयल्ली ती कित्याक येयल्ली पळय न्हू तें आमकां कांय खबर ना आनी आमकां सुद्दां तो कोणी व्हिडिओ काडून धाडलो पळय न्हू आनी ते आमी मिडिया सुद्दां तेंच्या फाटल्यान वयता तेंकां कितें कितें विचारता पूण तेंच्यांनी कांयच जाप दिवना. ती लिपोन येयल्ल्या सारकी अशी लिपोन गेली आनी गाडयेन ती बसली. ओके, थँक्यू.